Spirito, sogna ancora e corda i ta. Dei vinto già vola, sogna ci vinto la poi ta. Del baraccia serve svora. हे मिस जे बलिदान आम्ही अर्पण करूया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नाव आमेन. आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रात्म्या सो एक वर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. समय थे मजा मोगाच्या भावनो आणि बहिणीनो जर तर आम्ही हांवें तुमकां एक सवाल केले आमचे मंगळूर कशें आसा या मुंबई कशें आसा या दिल्ली कशें आसा आनी तुमी म्हाका सांगते आसल्यात हांव थंयसर वचून पळोवन तुमकां सांगता कित्याक ह्या जाग्यांनी आमकां वशयेत आनी तशेंच वाहनां आसात आमी थंयसर वचून पाटी येवन तो जागो कसो आसा म्हूण आमी सांगयेत. पूण जर तर हांव तुमकां सवाल करेन सर्ग कसो आसा तर तुमकां हें सांगूंक असाध्य जावंक पुरो. हांव थंयसर वचून पाटी येवन तुमकां सांगता. सुमेते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो सरकार गेल्लो मनीस कोणी पाटी येवन सांगूंक ना बगर एकलो मात्र तो जेजू ख्रिस्त जो सरकार आसलो तो येवन ताणें सर्ग कसो आसा म्हण आमकां दाखोवन दिला. ह्या संवसारांत जायते मुखेली आमी पळयल्यात आनी ह्या मुखेल्यांक जायते पाटलावदार आसले आनी हे सगळे पाटलावदार ह्या मुखेल्याक ओर्तो मनीस म्हणून मानून घेतले आनी तसो पाटलाव ते करतले. पूण खंयच्याय मुखेल्यांनी सर्ग त्या सगळ्या पाटलावदारांक बसयल्लो ना. जर तर आज आमी पळोवंक गेल्यार जेजून मात्र हांस वाट सत आनी जिवीत आनी म्हजे तावन तुमी दुसरे कोणाच्यानी सर्गाराजा वचोंक सदचे नात. आज हेच जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब आमी सगळीं आचरण करता. जेजू सरकार वचून ताणें आमकां एक जागो तयाराय केला आनी हिस्स होसो जागो आमकां सर्वांक घेवंक आसा आनी हाकाच आमी हर एक दीस तयाराय करता. जायती मिसां आमी भेटयता प्राजीत करता कुमसाराच्या सक्रमेंतांत भागीदार जाता. हें सगळें आमी ह्यास सरकाराचो उसोंक तयाराय करता. ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी आमचींच पातकां वळखून घेवया. आमी सरकाराजार आज वसोंक शकता गे ही आमची पातकां आमच्यो अडखळ जावन आसात. हेच खातीर प्रत्येक तरान मिसाच्या बलिदाना वेळार आमची पातकां आमी उगडास करया. हे पवित्र रितीन फावो ते बरे वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर्पदुलार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो घर हांव सारून सांगता वायट सर्पदार देव आमची काकूल करू आनी आमची पातकां बगसू आमकां सस्नाच्या जिविताक पावू. Sobia, ka kutka, Sobia, ka kutka, Risa, ka kutka, Risa, ka kutka.
आमच्या महिमेवंत बापा, तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा सरगार सोडून गेलो, ताच्या सर्ग प्रवेशांत आमचे मनच्या सैबस ताणें उबारून वेले, ताची महिमा आमचे महिमे सोबर वसो, कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे, ह्या वर्त्या गुटा पसो तूं संतोष भरीत काळ जाण आमी तुका दिन वाचतां, आनी ह्या संतोशान आनी बरवो शांत आमकां सदां जी शंकर म्हण आमी मागतां. आमच्या सुम्यान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो गुरु देव तुझे सवय पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रस वट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूताच्या अकृत्या पुस्तकांतले वाचप. म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागांत ये इथियोपिया जेजून आपलें काम सुरू केलें तो वळतां ताका सरकार उबार मेलो. तो दीस पर्यान ताणें केल्ल्या आनी पवित्रात्म्या मानिपांत आपणें विंचून काडल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्ल्या सर संगती विशयान हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवंत जालां म्हूण साबार रुजवातांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यान तो तांकां डिस्ट्रिक्ट पडलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तांचे लागीं उलयलो. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार ताणें जेरुजलेमांतले भायर सरन वचना ये बागार बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावजे म्हूण ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसोवण्या विशांत म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्रात्म्याचें स्थान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले, सोम्या ह्याच काळार वे तूं इज्रायलाचें राज्य पुना स्थापीत करतलोय? पूण ताणें तांकां जवाब दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चीत केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुवें न्ही, तुमचें न्ही. पूण तुमचेर पवित्रत्म येतलो तेन्ना तुमकां भोळ मेळटलें. उपरांत जेरुजलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत
आणि संसाराच्या पोंतान पोंत पर्यान तुम्ही माका साक्ष दितेल्यात. ताणें इतलें सांगून जातस ते पळोवन असतानाच ताका वयर वयर उबार मेलो आणि तांच्या दोळ्या मुखल्या वयर दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो. अशें चडत वेताना आनी ते आनीक मळपाक दिश लावन आसतना दोवे मस्तूर न्हेसिल्ले दोग जाण एकच जाणी ताचे चर्ची उबे जाले. ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशान तुम्ही अशे मळपाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो तुमचे मदलो वयरू कोल मेला तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो. देवाचे उतर हे देवाची उडकार. संतोषाच्या उत्तरा मते देव सर्गार सोडता उत्तुरेच्या सर्वे स्पर्शडत वेता. संतोषाच्या ताळयो पेटा बोबाट मारून देवाक सैता गीत गाया. अच्युनात देवाची भिरांत आमकां आसूंक सा कित्या आपले प्रितुमेसो अधिक वर्तो रासा तो. संतोषाच्या उद्गारा मोठे देव सर्गा सोडता तुतुरेच्या नादा सर्वे स्पर्शडत वेता. संतोषाच्या उद्गारा मध्ये देव सर्गार सरता तुतुरेच्या नदान सर्वे स्पर्शडत वेता. आमच्या देवाक वंदिया ताका वाखणा आमच्या रयात हरसिया ताका वाखणा. संतोषाच्या उद्गारा मोठे हेब्रेवा बरयल्ल्या पत्रांतले वसा भाव भयणीनो क्रिस्त मनशाच्या हातांनी केल्ल्या स्नानान प्रवेश जालो ना हे खऱ्या पवित्रस्थानाच्या पवित्र प्रतिरूप मात तो सर्ग प्रवेश जालो. आता देवा समोर आमचे पसो जावचे खातीर तो भितर सरलो. हेरांचे रगत घेवन हरेका वर्सा स्नानान रिक्तेल्या श्रेश्ठ एजका बरी तो आपणाकच परत्यान परत्यान भेटयना. तशें केल्ल्या जाल्यार संसाराची रसाने तावन असो ताणें परत्यान कर सोदचें पडटा. पूण आतां शेवटीच्या काळार आपल्या बळिदाना मुखांत पाताळ काण उडोवचे खातीर एकच फावटी तो हाजीर जाला. जसे मनशा एकच फावटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर तांची जरती जाता तशें क्रिस्ताकी समेस्त मनशाचे पाप काडचे खातीर एकच फावटी भेटोवन दिलो. पूण तो परतून येतालो पातक्यांचो नाश करूंक न्हय बगार ताच्या येण्याच्या आत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्या तरणाच्या दिवच्याक. तर भाव भयणीनो जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्नानांत भितर सरोंक आमकां फुर्ते दैत मेळटा.
पडद्यांतल्यान उतरोन वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडला. तो पडदो म्हळ्यार ताची स्कूड. ह्या शिवाय देवाच्या घरचे करबरेपण सोलोंक एक व्हरतो येजक आमकां मेळ्ळा. देखून करे काळजान आनी तीर्भवर्ताच्या कात्रेन आमची गुन्या वरवीं अंतस्करणां नितल करना आनी आमचो कुडी नितल उदकान दवरून देवाक आमी लागी सरया. आमी पासारतो तो बरवसो तिरासनान सांबाळ्या कित्याक आमकां बसवणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी. देवाचे उतार हे आणि सोमेज पोरसांक शिकया म्हणटा सोमी आणि संसाराचे अंतपर्यान हांव तुमचे सांगता असतलो. सर्वेस पोराचे जे हालेलुया, सर्वेस पोराचे जे हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. लुका परमने येशू ख्रिस्तच्या शुभवार्ते सो अंत्य महिमा तुका सुमिया. त्यावेळी जेजून आपल्या आशिसांग म्हळे अशे पहिल्यांस बरोवन आसा, ख्रिस्तान कसो सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोंक आसा. ताच्या नांवान जिनी बदला पासो आनी पातक्यांच्या बक्षण्याचो संदेश जेरुजलेमांत हांव सुरू करन सर पर्जांक परगड करूंक जाय. तुमीच ह्या संतींक साक्ष. म्हज्या बापान बसायिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गींत हांव न्हू येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावाचे. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेथानिया पर्यान आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारन ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. ताका आराधन करतस ते वर्त्या संतोशान जेरुजलेमाक पाटी गेले. थंय हरी एक दीस देवळाक वसून ते देवाची स्तुती करीत आसले. देवाचे उतर हे वागणी तुका ख्रिस्ता. आज प्रत्येक तरान इगस मता जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब आचरण करता आनी ह्या परबेचो महत्व आमी जाणा जावंक आसा. आमी सर्वां ह्या सर्गा वसोंक तयाराय करता, पूण जर तर हांव तुमच्या लागीं सारेन कितले जाणां सर्गा वसोंक आशा आसा, तुमी सगळीं तुमचे हात वयर उबारतात. पूण जर हांव विचारिना आज तुमकां कितले जाणांक मरोंक खुशी आसा, तुमी कोणूच तयार आसचे नात. आमकां सर्वांक ह्या सर्गार वचोंक आशा आसा, पूण मरोंक आमकां आशा ना. पूण आमी सर्वांक आमी अखेरेच्या दिसा आमचे मिसाव हांगासर अखेर केल्या उपरांत ह्याच जाग्यार आमकां सर्वांक एक दीस वचोंक आसा. आनी ह्या परबेचो महत्व कसलो जावन आसा जर तर आज आमी पळयता, हीच परब आमच्या परब आमच्या जिविताक एक चेतावणी ह्या पंतवान आमकां दिता. जर तर आमी आमच्या जिवितांत पळयता आदेवसो आमकां सगळ्यांकी करूंक आसा. ल्हानतावन अजून पर्यंत जैत्यांक आमी आदेवस केला आनी जर तर आमी आदेवस म्हणलो शब्द उपयोग करता तो बेजाऱ्याचो शब्द जावन आसा. आमी जेन्ना कोणाकी आदेवस मागता आमकां बेजाराय भोगता. आनी जर तर इस्त बेजाराय आमच्या जिवितांत आसा आमी त्या मनशाक आदेवस मागताना आमच्या दोळ्यांत दुखां येतात. जर तर तुमच्या फिरगजींत
एक फिरगस विगार लोका मोगाळ जाऊन असलो आणि तशेंच हो विगार जायत्या लोकांच्या घरा वचून तांची भेट करन पिडेस्तांची भेट करन जंय तो मोग वांटून तो आसलो जर तर त्या फिरगस विगाराचो वर्ग जाता आणि तेच ना लोकांक लोकांच्या दोळ्यांत दुखां येतात आणि ती ताका तसो आदेस कार्याक वेताना जंय ती दुखां गळयतात आणि अशें आमी जायत्या जाग्यांनी पळयलां आदेस आमकां दुखां बरीत करता जर तर एक फिरगस विगार तितलो लोकां मोगाळ नातुरलो सगळे फिरगजीचे विभाजन ताणें केल्लें लोकांक तो बऱ्यान पळयनातलो आनी लोक ताका द्वेष येतालो असलो फिरगस विगाराक वर्ग जाताना लोक मुखा मळार बेजाराय दाखयल्या रे काळजांत संतोश तो दाखयता वयगी न्हय जायते पावटी आमी आमच्या मोगाच्या मनशांक आदेस म्हणटाना दुखा बरी जाता आनी आमच्या द्वेषितल्यांक या आमी कोणाचो तिरस्कार करता तांकां आदेस म्हणटाना आमकां संतोश भोगता पूण आज जर तर ही परब तुमी पळयतात आमी जेजूक आदेस म्हणटा जेजू स्वर्गारोहण करता हे सर्गार तो सोडून वेता आनी आपल्या शिस्तां लागीं तो अखरेक तो मेळटा आनी म्हणटा ताका एक मिसांव तो तांकां दिता आनी आदेस तो तांकां करता अशें आसता हो लोक हो शिस्त आदेस म्हणटाना दुखा बरी जाल्ले की संतोशान भरल्ले हे शिस्त जेजूक आदेस म्हणटाना तो सरकार सोडून वताना दुखा बरी जाल्ले की संतोशान भरले दुखा बरी जाल्ले ते संतोशान भरले आनी असलो अर्थ ते जेजूक तिरस्कार करतले की मोग करतले जेजूचो मोग ताणें केलो आनी ताका ताणी बऱ्यान पळयल्लें आपलो मेस्त्री म्हणून ताणी पळयल्लें आनी असल्या मनशान आदेस म्हणटाना ते संतोशान भरतात हो आदेस दुसरो जावन आसा आमी एका मनशा जावन आनी एका मनशाक आदेस केल्लो आदेस हो न्हय जेन्ना शिस्त जेजूक आदेस म्हणटात तेन्ना ते संतोष बरे जातात कित्याक हो आदेस दुसरो जावन आसलो आनी हे शिस्त जेजूक आदेस म्हणल्या उपरांत देवळाक ते वेतात देवाची स्तुती करतात देवाक आराधन करतात आनी देवाक महिमा दितात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेजून आदेस शिस्तांक कित्याक केलो जेजून आदेस शिस्तांक कित्याक केलो जर तर ह्या संगतीवर तुमी नियाळ करतात आमी एक संगत आमी पळयता जेजून आपल्या शिस्तांक आदेस म्हणे आनी तो सरगार सोडून गेलो पूण थंयसर वेताना ताणें एक मिसांव थंयसर आराम केलें जैत्यांक आमी पळयल्यार जेन्ना आमी आदेस कोणाकी करता व्हडलो सैत मुखेली आपल्या पाटल्या उदारांक सोडून वेता तेचे सगळे मिसांव थंयस अंत्य जाता जर तर आमी एका मनशाचो पाटलाव करता तो मनीस आमकां सांडून वेता तर ताचें मिसांव थंयसर अंत्य जाता जर तर आमचें मिसांव जेजू वयर आमी बांदून हाडटा तर आमचें मिसांव केदेंस अंत्य जायना जर तर हांव जेजूचो पाटलाव करता हांव वसान तर दुसरो ह्या जाग्यार येवन जेजूचें मिसांव तो मुखारसून व्हरतलो आनी हो सुगूट जावन आसा हे परबेचो मूळ तत्व जेजून आपलें मिसांव आपल्या शिस्तांच्या हातान दिलें आनी तो सरगार सोडून गेलो आमी जर तर पळोवंक गेल्यार कुडी रक्तान आसलो जेजू तांच्या संगाताक खावून जेवन आसलो जेजू तांच्या संगाताक उलोवन हसून खेळून आसलो जेजू आज तांच्या तावन पयस वेता आनी ते दुखा बरी जावच्या बदलाक संतोशान भरतात कित्याक तांचोच म्हणलो मनीस सरगार आसा मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमची मोगाळ मनशां जेन्ना मरण पावतात आमकां जायती दूख भोगता जायती बेजाराय भोगता आनी कोणा मनशाक सस्नासो आदेस आमी म्हणटाना आमकां बेजाराय भोगता जर तर एकलो मनीस परगावाक वेताना ताका आमी आदेस म्हणटा आमकां तितलें दूख भोगना कित्याक आमकां कळीत आसा त्या मनशाक पाटी येवंकूच जाता जर तर एका मनशाक आमी सस्नासो आदेस करता आमकां कळीत आसा तो मनीस केदीस पाटी येवचो ना त्या मनशाक आमी केदीस पळोवचें ना आनी जर तर आमी हे सर पळयता तर जेजूचो तो आदेस जावन आसलो सस्नासो पूण सस्नासो आदेस जाल्यार शिस्त पातयले हो जेजू सरगार सोडून गेल्यार तो आमचे संगाता आसा आमचे मोदे आसा आनी आमच्या हरएका मिसावांत तो भागीदार जावंक पावतलो आनी असलो गूट त्या शिस्तांक कळीत आसले हो कुडींत आसलो जेजू तांच्या तावन पयस गेल्यार
शिस वरत्या संतोषान भरतात आनी आपले काम ते मुखारसून व्हरतात. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजू तांचे तोंड पयस गेल्या उपरांत, मरण पावल्या उपरांत शिस भियान भरलेले आनी हेंस भिरांत ताचे थंय आसली. पूण हेस भिरांतेन ते आसल्यार जेजूचो पाटलाव ताणें केलो आनी जेजून तांकां एक पवित्र आत्म बसयलो आनी होसो जेजूचो आदेवसो एका मिसावचो अरंभ जावंक पावलो. फरिजवानी आनी शास्त्र्यांनी चिंतिल्लें जेजू मरण पावल्या उपरांत ताचें मिसांव थंयच अखेर जालें. कोणाच्यानी ताचें मिसांव मुखारसून व्हरूंक जावंक ना, कित्याक सगळे शिस्त पळोवन दवले जेजूचो पाटलाव करिनासतना ते धांवन गेले. पूण जेजू तांकां सांगता हाडटा आनी 40 दीस तांचे सांगता रावून आज प्रत्येक तरान जेजू स्वर्गारोहण करता, त्या सरकार सोडून वेता आनी हेंच आमच्या मोतीक आमी हाडूंक आसा. एक सवाल हांव तुमकां करतां, आमी चिंतूंक बरो जेजू कित्याक सरकार सोडून गेलो? तो जिवन जाल्लो जेजू शिसा सांगता आसुल्लो तर जायतें बरें काम तो करतो आसुल्लो, तांकां धैर्य तो दितो आसुल्लो, ताचे सांगता रावून जायतीं बरीं कामां तो करतो आसुल्लो आनी शिस्त आपल्या धैर्यान बरोवन जेजूचो पाटलाव ते करते आसले. जेजू कित्याक सरकाराक वयची गरज पडली? जर तर तुमी पवित्र पुस्तक वाचतात, आमी जर तर देवा विशयांत जाणा जाता, देव जावन आसा ते एक जण आनी तेका ते देवा थंय एक आमी म्हणटा. आमी आकाश त्रिंदा दिसो तो गूट म्हणून पाती येता. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो हे तेग जण एक जावन आसात आनी एका देवा थंय हे तेग जण जावन आसात. देवान हो सगळो संसार रचलो आपल्याच सारक्याचो आनी आपल्याच संतोशान, म्हळ्यार बरी तो रचलो आनी सगळें जें कितें ताणें रचलें तें बऱ्याक रचलें. आनी उपरांत ह्या संवसारांत पातक आयल्या उपरांत ह्या संवसाराचो नाश ह्या देवान करूंक ना, बगार आपल्याच पुताक ताणें ह्या संवसारी धाडलो ह्या संवसाराचो ते संवसाराची सडवण करूंक. आनी हो पूत ह्या संवसाराची सडवण करता त्याच कुडसार खिळावन आपल्याच रगत वारोवन ह्या सगळ्या संवसाराची तो सडवण करता, तितल्यारच आमची सडवण अखेर जायना. जेजू आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो बसयता आनी होच पवित्र आत्मो आजून पर्यंत इगर्ज मतेंत आमी पळयता. आमच्या बाप्तिजमांत होच पवित्र आत्मो आमकां सगळ्यांक मेळ्ळा आनी जर तर आज आमी ह्या क्रिस्तांव धर्मांत आसा ह्या पवित्र आत्मो घेवन ताचेच मजतेन आमी आसा. जर तर आमी वाचतां जुवांच्या वांजेलांत आद्याय 16:20-8 आमकां जेजू ह्या संवसारांत कित्याक आयिल्लो आनी तशेंच ताचे मिसांव कसले म्हणून तो आमकां कळीत करता. जो असो वांजेल आद्याय 16:20-8 बापा तावणस भायर सरन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडन हांव बापा सरशीं वेतां. बापा तावणस भायर सरन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी हो संवसार सोडन हांव बापा सरशीं वेतां अशें जेजून कित्याक म्हळें? जेजू बापा तावन आसुल्लो. जर तर आमी उत्पत्ती ग्रंथान पळयता येजूच्या अध्यायांत पहिल्या अध्यायांत आमी पळयता देवाचो शब्द देवा थंय आसुल्लो आनी तो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं तो जियेलो आनी हेंच जावन आसलो गूट जेजूचो. तो देवा थंय आसुल्लो आनी तो आमच्या मदीं येवन जियेलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जेजू जेवा देवा थावन आसुल्लो तो आमच्या मदीं येवन ताची राजवटकी करता, आमकां तो सडवण दिता आनी हेंच आमी जेजूच्या मिसावांत पळयता. देवान आपल्या पुताक एका मिसावाक धाडुल्लो आनी ते मिसाव जावन आसले आमची सडवण करूंक. आनी जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत येता तो पिडेस्तांक बरें करता, दुखेस्तांक भुसावण दिता आनी तशेंच जेवसारांक दवंडयता. आनी जो मनीस जेजू लागीं आयलो तो केदींच पाटी वसना, आपल्याच पिडा काण घेवन तो पाटी वसना, बगार बरो जावन जेवसारा जावन मुक्त जोडन तो वेता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जर तर आमी पळयता आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आयल्यार आमी कोणा थंय वेता? जेजू थंय गेल्यार आमी केदींच ते कश्ट पर्याय जायनासतना पाटी येना आनी हेंच जावन आसले मिसांव जेजूचे आनी ह्याच कारणा खातीर देव जेजू स्वर्गार वेता आनी तशेंच तो म्हणटा हांव बापा तावन आयिल्लो, बापाक हांव पाटी वेता आनी ह्याच खातीर आमी पळयता. जर तर आमी पळयता कुरिंदकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत आद्याय 15:50-1-3 म्हणसर
San Paulo în Corint, care am bărăile în pătră, ade e, ade e pândra, vol până să ne ectaun, până să ne tin mâna sără. Ata e cu gutu, hau tum ca sancta, ami săcăr morcinau, pun ami săcăr rupantăr să te leau. E cu china bităr, dole da pun upte cărce bităr, nimane tuturicea avasac hengărtele. Tuturi vastele, ani melni avinashi saun urtele, ani ami somest rupantăr să te leau. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 San Paul munta ami sagli rupantar zatelyam. Zotar ami parab acharan kartau Jesus sargar sodlo. Maka kite. San Paul munta Jesus matra nahi magar ami sagli rupantar zatelyam. Rupantar ami kashin zatelyam. Amchi jivini jirni zotar ami devacha utrakal pasartau. Ami jirni या देवाच्या उतरागाला आम्ही जियेताव तर आम्ही सगळी रूपांतर जातले आहोत. जेजूस रूपांतर झालो, आमची पातकां सगळी त्याने धुवून काढली, आणि ह्या वेळार होस जेजू रूपांतर झालो. जेजू आमकांय रूपांतर करता. जुवांच्या वांजेलांत अध्याय 16 ओळ 7 आम्ही अशें वाचतां. पण सतस हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटले, कित्याक हांव गेल्ले खरीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव वसन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव गेल्ले करीत तुमकां मजतदार येवचो ना. आमी तुमकां सांगलें जेजूक सरकार वचोंक गरज कितें पडली. ताका शिश सांगता रावोन जायते मीस हांव करी येत आसलें, पूण जेजूस म्हणटा हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना, आनी हांव वचोन तांकां तुमचे थंय धाडटलो. मोगाळ भोवनो न्ही भयणीनो, आमी जेन्ना मनशाचो पटलाव करता, आमची जिणी आमी विबाड करता. जायते पटी आमी मनशाच्या पटलान वचून आमची जिणी विबाड करता. एक ल्हान दाखलो तुमकां दिवंक वयचें जाल्यार, एका शहरांत एकलो मेयर आसलो, त्या शहराचो अधिकारी, आनी तो जायते बरें काम करतलो, जायतो नांवाडदीक जाल्लो, आनी ताणें प्रसंग दिताना या भाशण दिताना जायतो लोक ताका आयकतलो, पूण भितरलो गोटो ताका सकळीत आसलो. हर एक भाशण तो दितालो, तें भाशण एकलो मनीस ताका बरोवन दितालो, आनी तो मनीस जायतें बरें भाशण बरोवन हो मेयर जायतो प्रसिद्ध तो जाल्लो. अशें दीस वेता वेता त्या भाशण बरयतल्या मनशाच्या जिवितांत कश्ट आयले, आनी एक दीस तो ह्या मेयराच्या कुडाक वचून ताका सांगता, तूं व्हडलो मनीस जालाय, नांवाडदीक मनीस जालाय, पूण हांव एक दुबळो जावन उरला, म्हाका आतां पयशांची गरज आसा, त्या देखून म्हजो सांबाळ कितें तूं दिताय तो चड कर. मेयर हें सगळें आयकता आनी ताच्या रागान तो पेट्टा आनी म्हणटा, जर तर तूं म्हजे लागीं काम करताय, हांव एक प्रसिद्ध मनीस, त्याच खातीर तुका नांव आसा, तूं म्हजे थंय काम करताय, म्हज्या ऑफिसांत काम करताय, जर तर तूं तुज्या स्थितल्या काम करताय, तुका कसलेच वळख ह्या संवसारांत आसची ना. हो मनीस दुखेस जाता. उपरांत म्हणटा, हांव एक रुपया सयत तुज्या सांबाळचो चडीत करिना, जे कितें तुका आतां दिता तेंच तूं काण घेवन मुखारसून वचो. भोव रागान हो मेयर ताका ताच्या रुमांत धावन भायर धाडटा. हो मनीस दुखेस जाता, पूण दीस वेता वेता तो भाशण बरोवनूच आसुरलो, आनी हो मेयर आनीकय प्रसिद्ध जावन आसुरलो. पूण एक दीस हो मेयर सगळ्या राष्ट्राच्या व्हड मुखेल्या मुखार ताका एक भाशण दिवंक आसलें, आनी ताची एक सवय आसली, जेन्ना हो मनीस भाशण बरोवन ताका दितालो, तो पयलें तो वासिनातुरलो. तो थंयसर त्या स्टेजीर गेल्या उपरांत मायका मुखारच तें भाशण दवरून तो पयले पावटी वाचतालो. अशें आसता तो दीस लागीं आयलो, व्हडलो सयत दीस, जायतो लोक थंयसर आसलो, जायते व्हडले मनीस थंयसर आसले, आनी मेयराक एक भाशण दिवंक आसले, आनी सगळे ताका व्हडलो भाशणकार म्हणून पळोवन आसले. अशें आसता मेयर थंयसर आयलो आनी भाशण दिवंक ताणें आरंभ केलें. पयली पेज ताणें वाचली, ह्या पेजीन जायतें बरें ताणें सांगलें, पूण पेजीच्या अकरेक थंयसर सांगलें, मोगाळ भावनो न्ही भयणीनो, 17 पॉयंटां हांव तुमकां दितां, 17 विशय तुमकां हांव दितां, हो राष्ट्र कसो बरो करचो. आनी जेन्ना तो मेयर तें पॉयंट वाचता, ती पॉयंट वाचता ताकाय खुशी जाता, आनी म्हणटा मुखार 17 पॉयंटांक कसलें येवंक पुरो.
लोकी चिंतून आसलो मेयर आतां मुखार सतरा विशीं खंयच्या विशयान तो सांगता हे राष्ट्र बरें करूंक कसल्या विशयान तो सांगता तो अत्रेगान वाचतालो आनी येदना मेयर ते पेज चेंज करता हे पेज परतून घालता दुसऱ्या पेजीर ताका कांयच दिसना कांयच दिसना बगर एक लायन मात्र आसता तुवें चिंतलें तूं व्हडलो भाशणकार आज तूं तुजेच पांयार उबें रावन आसाय 17 पॉयंटां तुवें सांगलां आतां 17 पॉयंटां तुवेंच ह्या लोकांक दिवंक आसा आज तुका कळटलें म्हजी गरज तुज्या जिणेंत कितली आसा प्रेज लॉन मुगाळ भोवन आनी भयणीनो जायते फावटी आमी मनशा वयर आमचो भावार्थ दवरता आमी अशेंच जावंक पावता जेजून म्हणा जर तर तुमी म्हज्या लागीं आसात पवित्र रत्न तुमकां हांव दितालो आनी हो पवित्र रत्न तुमी लोकां मुखार उबें रावन आसतना कितें उलोवचें आनी कितें उलोवं नजो म्हणून तुमकां तो शिकोवन दितालो आज आमी आमच्या जिवितांत हेच पवित्रात्म्याक मागूंक आसा आमी पळयता लुकाच्या वांचलांत अध्याय 20:4 ओल्ड 40:9 लूक चॅप्टर 24:49 म्हज्या बापान बासायल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावासय जेजून जें कितें बसयलें तें ताणें दिलें वयगिणें जें कितें जेजून बसयलां ताणें आमकां दिलां आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें देणें वर्तें देणें जावन आसा पवित्र आत्म आनी होच पवित्र आत्म आमकां सर्वांक देवान दिला मुगाळ भोवन आनी भयणीनो हेच उतरांत जेजू म्हणटा हांवें बसयल्लें देणें तुमकां हांव दितलोच पूण एक तयाराय तुमी करूंक आसा कसली ती कसली ती कसली जे कितें बापान बसयलां ते तुमकां हांव दितलो पूण आमी आमच्या तावन एक तयाराय करूंक आसा कसली ती कसली जेजू म्हण तशी सांग तुमी शहरांतच रावा शहरांतच रावा जैते पावटी आमी चिंताव एक रेतीर आमी करता एक मागणें करता देवाचो स्पिरीत आमच्या वयर आयला म्हण आमी बरो आसता आनी त्याच उपरांत बायबल काण घेवन दुसऱ्यांक प्रसंग दिवंक लागता जेजून म्हळें तुमी शहरांतच रावा मागणें करा आनी ती सगळ तुमच्या थंय येवच्या म्हणसर तुमी मागणें करा जायते पावटी आमी ही दुसरे संगत विसरता आमी जर तर देवाची शुभवार्ता प्रसार करूंक आसा आमी आमकांच पयलें तयाराय करूंक आसा आनी हेच खातीर जेजू म्हणालो तुमी शहरांतच रावा मागणें करा आनी उपरांत तुमच्या वयर बसयल्लो पवित्रत्म आयल्या उपरांत तुमी तुमच्या जिवितांत म्हजी सुवार्ता परगट करा आमी वाचता दंतुजा कृत्या पुस्तकांत अध्याय 1:8 एक्स ऑफ द अपोसल्स चॅप्टर 1:8 पूण तुमचेर पवित्र आत्म येतलो तेदना तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जिरुसलेमान सगळ्या जुदेयान आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथा तावन पंत पर्यान तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात जेजू म्हणालो तुमचेर पवित्रत्म आयल्या वेळार तुमकां बळ मेळटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमकां सर्वांक बळ गरजेचें जावन आसा आमी जेन्ना देवाचें मिसांव करता आमी चिंता हे मिसांव ह्या जगाचें ह्या सिस्टरांचें ह्या कोणाय लायक प्रसंगदारांचें पूण म्हाका म्हजें कुटुंब आसा म्हजें काम आसा आनी सगळें हांवें पळोवंक आसा हें मिसांव म्हजे थंय कांयच ना म्हाका पवित्रात्म्याची गरज ना कित्याक पवित्रात्म्याची गरज प्रसंगदारांक आसा ह्या जगांक आसा ह्या सिस्टरांक आसा म्हाका ह्या पवित्रात्म्याची गरज कित्याक हांवें पवित्रात्म्यांत अभिशेक जावन हांवें कित्याक हें जिवीत जियोंक आसा म्हजे राठावळी म्हाका चड जाल्यात अशें चिंताप जायते फावटी आमच्या मोतींत येता मुगाळ भावन आनी भयणीनो आमच्या थंय पवित्रात्म्याची गरज कित्याक जेजून हो पवित्रात्मा शिसांग बसयलो तशेंच आमकांय तो बसयता होसो पवित्रात्मो आमकां कित्याक गरजेचो जावन आसा पयले सुवातेर जर तर आमची पवित्र जिणी आमी जियोंक आसा जर तर आमकां सरकार वसोंक आसा एक पवित्र जिणी आमी जियोंक आसा आनी हाका पवित्रात्मो गरजेचो जावन आसा जर तर पवित्रात्मा आमचे थंय ना पवित्रपण कितें म्हणून आमकां कळीत आसचें ना आनी दुसरें जर तर आमच्या कुटुंबांत असमाधान आसा समाधान ना शांती ना एकवट ना हे बरोसो म्हणलो ना हाका पवित्रत्म गरजेचो जावन आसा ह्या सगळ्यांक ह्या सिस्टरांक मात न्ही आमकां सर्वांक हो पवित्रत्म गरजेचो जावन आसा उपरांत आमच्या जिणेंत कश्ट येताना आमी
सगळें सुलवून वेताना. आमी चिंतव देवान आमकां सांडून गेला, देवान आमचे थंय आपली पातयेणी सोडल्या आनी देव आमचे थंय पयस गेला. आनी ह्या वेळार वस्तू पवित्रत्व आमच्या मजतेक पावता. जेजून आपल्या शिस्तांक एक सुरे जावन सोडूंक ना. तो म्हणालो हांव तुमकां एक मजतदार दितलो, म्हजे मिसांव करूंक तुमकां एक मजतदार तुमकां पाठयतलो आनी हस्सू मजतदार तुमचे थंय सदांच रावतलो. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमच्या जिवितांत जर तर कश्टान आमी आसा, जंय तर दुबाव आमचे थंय आसा, पवित्रत्वाची गरज आमकां सगळ्यांक आसा. आमी वचतांव जर तर मुखार आमी वचतां ह्या परबेच्या वेळार. जेजू म्हणालो हांव तुमकां एक मजतदार दितलो आनी तुवें म्हजी शुभवार्ता दुसऱ्यांक प्रसार करूंक आसा. कसली शुभवार्ता जेजून आमकां इचारल्या. आमी वचतांव मातेवाच्या वांजलांत आदे 4:17 मॅथ्यू चॅप्टर 4:17. तो वळतावण जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो, पातकीजीनी बदला, कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां. पातकीजीनी बदला, कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजू म्हणालो पातकीजीनी बदला, कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां. आनी हिस्स ताकीद ताणें शिसांक सरगळ सोडून वेताना दिली, तुमी सगळ्या संवसाराक वचा आनी भोगसणें आनी पातकाचे प्राजीत प्रसार करा. लोकांनी आपले पातक रडोवंक आसा आनी म्हजो पाटलाव करूंक आसा. आनी हेंस ताणें जेरुसलेमांत रावन संवसाराच्या पोंता पर्यंत प्रसार करूंक आपल्या शिसांक सांगलें. आमी जेन्ना दुसऱ्यांच्या पातकां विशयांत उलयतां, आमी आमची पातकांय पळोवंक आसात. आनी हेच खातीर जेजू तांकां पयलें पवित्र करता, तांचे थंय पवित्रत्व धाडटा, तांकां पवित्र करता, उपरांत तांकां दुसऱ्या थंय धाडटा. जर तर आमी चिंतांव आमी कित्याक जेजूची शुभवार्ता प्रसार करूंक आसा, हें काम ह्या जगाचें ह्या सिस्टरांचें जावन आसा, हें तांचें काम, आमचें काम आयकोचें मात्र. पूण सांत पावल ताच्याच पुस्तकांत आमकां सांगता, सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र आद्याय 9:16. हांव सुवार्ता परगड करतां वयी, पूण हे विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडें ना. हें काम करचें म्हजो कायदो सुवार्था परगड करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजून आपल्या शिसांक एक ताकीद दिली शुभवार्ता परगड करूंक. आनी सांत पावल म्हणटा ही शुभवार्ता परगड करचो म्हजो कायदो, म्हजें काम मात्र न्हय, म्हजो कायदो. क्रिस्तांव जावन आमकां सर्वांक होसो कायदो देवान दिला. आनी शुभवार्ता कसली जावन आसा? जेजू म्हणालो तुमी संवसाराच्या पोंताक पोंताक वचा आनी प्राजीत आनी भोगसणे विशयांत शुभवार्ता परगट करा. लोकांनी आपले पातक रडोवन म्हजे थंय पाटी येवच्या खातीर लोकांक तुमी आपया. जर तर तुमी पुण्यासल्ल्यांत पळयतात, हरी पोटी लोक ह्या इज्रायल पुरसा देवातान पयस गेले, तेन्ना देवान प्रवाद्यांक धाडले आनी तशेंच मुखेल्यांक धाडले, तांकां ताणें पाटी हाडलें, आपल्याच देवा थंय ताणें पाटी हाडलें, तांचे पातक ताणें दाखोवन दिले आनी हेच पातकाचे प्राजीत तांकां करोंक लागयले. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, आज आमकां हिस्स शुभवार्ता परगट करूंक आसा. आनी हिस्स शुभवार्ता आमी परगट करचे तर आमी पातकी जावन वळखून घेवन दुसऱ्यांची पातकां दाखोवन दिवन दुसऱ्यांचे पातक प्राजीत घेवन पातकांतून देवा थंय पाटी येवंक आसा. आनी जर तर आमी अशें करता तर शुभवार्ता आमी कशें प्रसार करयत, आमी तशेंच पळयता. आमी पयल्या सुवातेर जेजूचे साक्षी जावंक आसा. आज क्रिस्तांवांक पळयल्लो मनीस चिंतात, हो मनीस हरियेका सोनवारा ह्या हरियेका आयतारा मिसाक वता, आराधन करता, मागणें करता, पूण ताचें जिवीत तुवें पळोवंक गेल्यार हो मनीस जेजूतावन पयस आसा. आनी आमकां पळोवन कितलीं जाणां आपूण क्रिस्तांव जाता, आपूण कॅथोलीक जाता, आपूण जेजूचो पाटलाव करता म्हूण सांगतात. जायते पटी हिंदुआ आमकां पळयल्यान चिंतात, हो एकलो क्रिस्तांव गे, हो जेजूचो पाटलाव उदार गे, हो जाग्या खातीर झगडें करता, हो वाट्या खातीर झगडें करता, उरल्यांक माट मंत्रां करता, एक दीस वचून इगर्जे वता, दुसऱ्या दिसा आनी कडेन कोणें वता, असले संगती आमी पळोवंक वता. जेजू म्हणालो तुमी म्हजे साक्षी जायात, तुमी म्हजे साक्षी जायात, यू बी माय विटनेसीस. आनी जर तर आज आमी जेजूचे साक्षी जावंक ना तर आमी सरकार वेचे ना. जेजू म्हणालो तुमचे पातक तुमी रडा आनी म्हजी शुभवार्ता परगट करा आनी म्हजे साक्षी जाया. आज आमी हेच जेजूक सरकार सोडूंक वेताना पळयता.
शिसानी एस जिजू को सरकार सोडों में ताना पड़े ले पूर्ण तानी तेंस पड़ों दे रहा हूँ ना तो बगार पाटिंग गले देवाला गले आज दूसरे सुवातेर अमी साक्षी जल्ला उपरांत अमी देवाचा हाजिर पड़ांत रहूंगा सा जैते बड़े अमी चिंताओं अमी ईगर चेग कित्याक वेचे जैते काम आसा जैते पार्टे गोसोंग आसा जर तर तुमच्या घरांत आमी आयल्यार हर एकल्या लागी एक एक आठटी इन्विटेशन कार्डां आसात आसात की ना ह्या वेळार एक एक आठटी इन्विटेशन कार्डां आसात की ना आसात आमी बरें घर न मांडून दवरता डेटी वायज आज आमकां तीन घरांत तोकलां वचोंक आसा पहले दोन रोस आसात परवां दोन काजार आसात ताचे परवां कुंभार आसात हे सगळें केल्या उपरांत इगर्जेक वचोंक आमकां वेळ ना पुरा सण आमकां भोगता जर तर आमी जेजूचे पटलावदार तर आमी जेजूच्या हाजीरपणांत रावूंक आसा आनी आमची जिणी आमी जेजूक भेटोंक आसा आज मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जर तर आमी जेजूची शुभवार्ता प्रगट करूंक आसा तर आमी जेजून कितें म्हळां तें जाणा जावंक आसा तेंचो उतर आमी वाचूंक आसा आनी तशेंच ते उतरा वयर ध्यान आमी करूंक आसा आज ह्याच परबेच्या दिसा जेजू सरकार सोडून गेल्या त्या परबेच्या दिसा आमकां आमी पळोवंक घेवया आमी सरकार वचूंक तयार करना सावंगे आमी जेजूची साक्षी जावन आसावंगे या जेजूच्या हाजीरपणांत आमी आसावंगे हे पवित्र पुस्तक वाचून ताचे वयर आमी नियाळ करतावंगे जर तर आमी हे कांयच करिना तर आज प्रत्येक तरा देवाचे बोक्सणे आमी मागया आनी ह्या सर्गाच्या वाटेक आमी तयाराय करया जिणी आमची बदलो न्हू पातक आमचे रडून ह्याच जिणये खातीर आमी प्रत्येक तरा देवा लागी मागया हे मिसाच्या बलिदाना वेळार वस्त सर्गार सोडून गेल्लो जेजू पाटी येवच्या म्हणसर आमच्या ते आसलो भावार्थ तो वाडो आनी तेच भावार्थान आमी दुसऱ्यांक वस्तू जेजू नीज जावन जिवन जाला आनी सरगार तो सोडून गेला आनी आमचे सर्वांतय तो आसा म्हणली पत्येनी दुसऱ्यान तें दिवंक आमी प्रत्येक तरान मागया बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्पदुर्दा देव बापाक मंतज दिसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या हातांत बलिदान आपल्या मना कडेन प्रार्थुया प्रतिवंता बापा तुझ्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश संभ्रमून हो वाकणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता ह्या यज्ञान तुका आमची कल्तीन देणी भेटोवन आनी तुज्या महिमेवंत जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडून आनी सर्गींच्या महिमेवंत जिविताचेर आमचें काळीजांनी मन दवरून आमकां फावो कर म्हण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया उबारता सर्वे स्पोराक आमच्या देवा दीन वासुया वयशे आमी करू फाव
पवित्र बापा सर्व द्वैदाराने सस्नाचा देवा सर्व काळ्याने सर्व तय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका देन वाचूंक फावो हो काय दोनी ती सो आणि आमच्या फायद्यासो जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिस्तांक दिश्टीक पडलो आणि तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सरगार सोडलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पासकोच्या संतोशाच्या नादान उल्लासा सगळो संसार आणि सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार सर्वेस फोर सर गाडी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस फोराची नावी येता नाकाचे ओ सर्गी बाबा गुरुस तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र ज्ञान धाडून हे देणी पवित्र कर म्हणे मागता जाऊन ते आमकां आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच कुशेन कस्टमर ससून वेच्या आधी ताणें उडो घेतलो तुका दिनू आसून तो म्हणलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसून समर्पणची त्याच बरे जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिनू आसलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हातले पियात ही माझ्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नेक कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे बसोत आणि सुमेस्त मनशे बसो ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सो गोड परगटूया जेजू जीवन झाला जेजू नव्या दोर जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्या दोर बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवन म्हणून स्वामी भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सडूनची काल्स तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जिजूची कूड आणि रगत सेवताला आम्हाला सुमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे प्रथमेचेर विसारला तुझ्या पवी सुभे सोडास कर फ्रांसिस आमच्या भगवान बापा लुईस पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळे आसा की वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जीवनपण असं बरोबस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव क्वार मरिया देवाच्या माया संगती भगवंत झूस हे तिचो पती भगवंत धर्म दत्त आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सस्नेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकवटान सर्व द्वेदार बापा सर्व वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सडोंदराची अर्चना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन म्हणूया
आमच्या बाबा स्वर्गीयच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य तुझे विशी सगळ्या तशी गांधी आणि आमचे सुखलेल्या बक्षिसा तशी आमची पात काम करूस आणि आमकां मेळून दिनाका पूण वाईटांतली आमकां निवार सरेस्परासोर वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस कायम कांदी सर्गींचे बाग आणि आमच्या सळुंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बरोशा नत्रेतल्यान आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर आकांतांतली वाटय सुमे जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पुवी सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आणि तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ तुमची येताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमेची शांती सदां काळ तुमचे सुवे आसूं तुमचे सुवे आसूं मय मग सो अनेक वट सो गुड जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची देवाची शेळी संसाराचे पाप काढते आमची कातूत देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढते रे आमका शांती दे हो जेजू ख्रिस्त सरगार सोडून गेलो आणि आमकां ताच्या मिसावांत भागीदार केलो ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या जेवणांत आपयल्यान ती सुभागी जीविता सर्गींच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजूक सरगार उबारून आमचे मनशां सैब तुवें तुज्या महिमेक पावयले आनी ह्या संवसारांत आसतनास आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे अत्रेग आनी सगळें आमचे क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी वडोवन व्हर क्रिस्त आमच्या सोम्या वर व्हीन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं वचून येत क्रिस्तची शांतीन हांव तुमकां धाडता देवाचे वडुकां Oh, yeah.